म्हज्या गोंयकारांक मागीर मोगाचो नमस्कार। आतांच आमी लंडन गॅटवीक हांगा लँड जाल्या आनी आमी एअरपोर्टार आसा। आमची ट्रीप स्कॉटलंडाक काल आसली आनी विजीट आसलो आमच्या सगळ्या गोंयकारांक आनी तुमच्या ब्लेसिंगान आमच्या MLAची ट्रीप बरेंच सक्सेसफूल जाली। जायते गोंयकार येयले, ताका भेट केली आनी तुमचो मोग तुमी ताका सगळो दाखयलो। ताका लागून तुमकां आमी सगळे RGPची टीम हिंगा आसा, तुमकां काळजांतल्यान काळजाची खोलायेंतल्यान आमी देव बरें करूं म्हणटा। असोच मोग एक वोट तुमी आमचे सगळे दाखोवचो आनी गोंयच्या पासत तुमी सदांच फुडें रावचे आनी आमची RGP पार्टीक तुमचे सदांच सांगात दिवचो। मागता आमच्या सायनोताय दोन उतरां सांगपाक। ओके, थँक्यू CEO। सगळ्यांक तुमकां एबिडन्सच्या लोकांक थँक्यू म्हणून सोयता, कित्याक आयज ही ट्रीप आमची स्कॉटलँडची बरी जाली म्हूण। आनी स्पेशली थँक्स टू स्विंडन टीम लायक CEO, इनास, एब्रॉय, एल्टन आनी वेलिटो कळना। सो आनी राहुल हा आमचो आनी आमच्या फॅमिलीचे भुरगे आसात, सगळ्यांक थँक्यू म्हणून सोयताक आनी स्पेशली विरेशाक कळना। आनी ही ट्रीप सक्सेसफूल जाली। थँक्यू टू एवरी वन, एबर्डन टीम, थँक्यू स्कॉटलँड टीम, सक्सेसफूल जाली। थँक्यू वेरी मच। आता जशें आमच्या RGP टिमीन सांगलें की आमची स्कॉटलँड जी ट्रीप आसली आनी स्कॉटलँडाक एबर्डन हांगा आमी काल देंवले आनी काल जो आमकां वेलकम जालो, जी हॉस्पिटेलिटी आमकां मेवली आनी जेन्ना आमी थंय भोंवले म्हणल्यार थोड्याच जो टायम आसलो, आमकां हार्डली एकूच दीस गावलो, एक आदेस सुमार गावलो आनी त्या आदेसान आमकां थोडे लोकेशन्स आमकां पळोवपाक मेवले आनी ते लोकेशन पळोवन आमी खूब उमेदीन भरले, कित्याक ब्युटिफूल जागे आसले ते आनी त्या जाग्यांचेर आमी पावले। आनी तशेंच आमी जेन्ना मिटिंगेक गेले तेन्ना आमचे गोंयकार सगळे एकठांय जाले, आमचो गोवन डायस्पोरा, की आमच्या गोंयांत कितें बरें जावपाक जाय आनी कशी आमची आयडेंटिटिकल क्रायसीस जे जाल्या आनी तेज्या बाबतींत उलोवपाक लागले। आमचे थंय स्पिची जाल्यो, तांकां उलोवणें जालें आनी त्या उलोवण्यान आमकां खूब बरें रिस्पॉन्स गावलो। इंटरेक्शन गोंयकारां कडेन जालें आनी इंटरेक्शनान गोंयकार आमकां खूब बरें हितून सांगपाक लागले की गोंय आमचें गोंयकारां खातीर उरपाक जाय आनी गोंय फुडें बरें वचपाक जाय आनी तेंचो हातभार हो सदांच लागतलो म्हूण सांगलें। आमकां थोड्याच वेळान आमच्या ह्या एबर्डनच्या लोकांनी, म्हणजे एबर्डन जे गोंयकार रावता तेंच्यांनी थोड्याच वेळान हे अरेंजमेंट सगळे केले आनी तांकां बरें काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता, कित्याक तुमचो जो वेल्युएबल टायम आसा तुमी तो काल आमकां दिलो आनी आयज बसून जेन्ना पर्यंत आमकां एअरपोर्टार पावसर तुमी जो आपलो टायम आसा तो दिलो आनी जो उर्बा आसा ती आमची आनीक वाडयली। आमी गोंयकार म्हणून एक वांगडा रावन युनिटीन आमी स्प्रेड करता आमची मेसेज की युनीक आयडेंटिटी आमची आसा, युनीक आयडेंटिटी फुडली जनरेशनाक उरपाक जाय म्हणून हीच मेसेज थंय पावयली। आनी तुमी ज्या प्रमाणे तुमी आमकां सांगलें की आमी हे हांगा बसून आमचें काम करतले आनी हे जी मेसेज आसा ही आमी स्प्रेड करतले। फुडें जेन्ना आमी येतले तेन्ना दुसरे लोकेशनारूय आमी ट्राय करतले वचपाक, आमकां हे फावट चड टायम मेळूंक ना। पूण परत एकदां आमच्या स्कॉटलँडाच्या सगळ्या भावा भयणांक ज्यांच्यांनी आमकां बरो प्रतिसाद दिलो कालच्या बसकेक, तांकां खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच आमचें गोंयकारपण गोंय सांबाळपाक आमी फुडें रावया आनी गोंय आमचे फुडली जनरेशनाक बरें दवरया। देव बरें करूं। थँक्यू। लेट्स रेवोल्यूशन उजो।